मिसाची सुरवातेक सगळीं उबी रावन गायन गावया. देवाचे वेदी सोरी, ए 8, पान 4, ए 8, पेज 4. देवाची वेदी सोरी हांव वेता, उशाकाय सोदोच म्हाका दितल्या. देवाची विस्वास करून हांव वेता, देवाची विस्वास करून हांव वेता. तुजो उजवाड मोक्षिता, तूं विस्वाशी म्हूण कळून. तुज्या ओची दोंगराची दोयेन म्हाका वाटाकून. देवाची वेदी सोरी हांव वेता, उशाकाय सोदोच म्हाका दितल्या. देवाचेर विस्वास करून हांव वेता, देवाचेर विस्वास करून हांव वेता. सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका विशेश कृपा दी. तुमकां पळोवन आमी खुशाल. ह्या मिसांत सोंपून गेल्ल्या आमचे फादर कोन्सिसांव सिल्वा हाचे पासत, तशेंच फादर ब्रिटो पुर्ताद हाचे पासत सर्गीच्या बापाक तांकां बऱ्या गवळ्याची मोजरी फावो करूंक मागतना मागुया. मारिया अंतोनिया डायस नायराले मोरोड ही आमची भयण अंतोरल्या. आज 3:30 तिचो इंतेर. सर्गीच्या बापान तिका आपले शांतींत आपले विसवांत घेवंक मागतना आज सायबिमांची भेट स्विकार करतात आपापल्या घरांत सांतिस्म वाडो, मेरियन पिनेरू, मार्टिन्स मोरोड, जुआंव कायतान डिसोजा, आमाराल वाडो, पेरपेत पो, कार्दोज वाडो, रोजा आल्बुकेर, केरांत पिटर डिसोजा, नोमशींत युजेबियो आनी आलसीन मोंतेर. ह्या सायबिमांचे भेटे उदेशी हे कुटुंबांचेर आशिर्वाद आनी कुटुंबांत सदांच एकवट, समजिकाय, सोंसणिकाय असले शिगूण दिश्टी पडल्यार पुरो म्हूण माय मारेच्या आदारान मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. जो आसलो, जो आसा आनी सदांकाल आसतलो ते देवा बापाची कृपा आनी शांती तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सगळें आसूं. भयणी भावांनो, आज खुशालकायेन पवित्र सभा करता परब भाग्योंत लूक शुभ वर्तमानकार, सेंट ल्यूक दी इव्हँजलिस्ट. देवाक दिनवासुया भाग्योंत लुकाच्या देण्या पासत, ताच्या बरोवपा पासत आनी ताणें आमकां जेजूच्या बरी खबर सांबाळून दवरल्या. ही खबर आमी परगटूंक आमकांय पाठयल्यात. पापसाहेब आमकां उगडास करता आमी सगळीं मिशनरां आनी भाग्योंत लुकास आपल्या उतरांतल्यान, आपल्या जिवितांतल्यान आनी आपल्या रोगतान ताणें जेजूक गवाय दिली. ताचें शुभ वर्तमान आमकां जायतें कितें जेजू विशीं गिरेस्तकाय एकठांय दवरता. आज ताचे देण्या खातीर देवाक आर्गां दिवया आनी लुका भाशेन आमी बरी खबरीचे गवाय जावंक आदार मागुया. काळजान तांदूक दवरतल्यांक बोगसणी दिवन तुका बापान धाडला. सुमया काकूत कर. सुमया काकूत कर. तूं बापाची बरी खबर परगटूंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. बापाची दया, बापाचो काकूत, बापाचो मोग तुवें शिकयलोय. सुमया काकूत कर. सुमया काकूत कर. सर्पवेदार देव आमची काकूत करूं. सगळीं आमची पातकां बगसूं आनी आमकां सासणीच्या जिविताक पावूं. आमेन. मोहिमान देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती शांती ताच्या ताच्या इश्टांक इश्टांक संवसारी. संवसारी. सर्वेश्वरा देवा, स्वर्गीच्या स्वर्गीच्या राया, सर्ववेदार देवा बापा, आमी आमी तुका तुका नमस्कार नमस्कार करता. करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी आमी तुका तुका वाखाणटा. वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुताक, सुम्या देवा देवाची शिळे, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे, कित्याक कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र. एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमची मागणी आमचे आवंडे बापाक उबारुया. देवा आमचे बापा, अपुरबायेन तूं दुर्बळ्यांचो मोग करताय म्हूण उतरान आनी बरोवपान परगट करूंक भाग्योन लुकाक तुवें विचून काडलोय. ही बरी खबर घेवन आमी सगलीं तुजी दुर्बळ भुरगीं तुज्या नांवाची व्हडवीक गायता. एका मनान आनी एका काळजान जियोवन तुज्या मोगाची बरी खबर आमचे भोंवतणच्या मनशांक कोडीत करूंक आमकां आदार दी म्हूण आमी मागता. आमचे सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. भाग्योन पावलून तिमोताक बरयल्ले दुसरे चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्या ह्या संवसाराचे आशेक लागून देमास म्हाका सोडून तेसलोनिकेक गेलो. क्रेसेंस गालासियेक गेला आनी तीत दालमासियेक. एकलोच लूक म्हजे सरशीं आसा. मार्कूक तुजे बरोबर घेवन ये, कित्याक तो म्हज्या वावरांत भोव आदाराचो. तिकिकुसाक हांवें एफेजाक धाडला. त्रोआसांत कार्पुसा कडेन पांगरूंचें दवरून आयलां तें येता आसतना हाड. तशींच पुस्तकां, मुद्दम करून चर्मपत्रां. अलेक्सांद्र कासारान म्हाका खूब वायट केलां. ताच्या कर्तुबां प्रमाणे देव ताका फारीक करतलो. तुंय ताची वाट सोड, कित्याक आमचे शिकोवणेचेर तो एकदमूच आड गेला. म्हजो पयलो प्रतिवाद जालो तेन्ना कोणेंच म्हाका तेंको दिलो ना, पूण सगळ्यांनी म्हाका सांडलो. हें तांकां बुजोना जावं, पूण म्हजे उद्देशी शुभ वर्तमानाची पूर्ण परगटणी जावचे खातीर आनी सगळ्या विदेशांनी ती आयकुचे खातीर सुम्यान म्हाका आदार आनी घटाय दिली आनी शिंवाच्या तोंडांतलो म्हाका निवारलो. देवाचें उतर हें. देवाचें उडकार. आमी आयकले देवाच्या उतराक आमचो जबाब. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी मोहिमा मनशांक गाजयतात. म्हणुया, तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी मोहिमा मनशांक गाजयतात. तुवें रचलाय तें सगळें तुका दिनवासूं सर्वेस्परा. तुजे भक्त तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटेची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब, तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी मोहिमा मनशांक गाजयतात. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तृत्वां आनी तुजे राजवटेची लकलकीत मोहिमा कडीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज, पिणकेचे पिणकेक तुजी राज पदवी थकता. जबाब, तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी मोहिमा मनशांक गाजयतात. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. जबाब, तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी मोहिमा मनशांक गाजयतात. उबी रावया. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy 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 सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy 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 soy. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात, तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy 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 soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सव्यासो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. सुमयान आनीक 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो ते ते नोगरांत आनी ती ती सुवातीर दोगां दोगांक आपणा फुडें ताणें धाडले. ताणें तांकां म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. हे पासत पिकाच्या दुनिया लागीं आपले लुणे मोडणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात, पूण लांडग्यां मदीं मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्राय दवरात. बोक्षें वो बुती वो वाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच उडकी नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार हे घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस तुवें आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर दिवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावन तांगेर आसा तें खायात आनी पियात, तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो. घराघरी भोंवू नाकात आनी खंयच्याय नगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटा तें खायात. तुवें आसतीत त्या वायट आकारांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. भावमोडीनो, आज आमी भाग्यंत लुकास शुभ वर्तमान बरयणार and the writer of the Acts of the Apostles, दोन दुतांचो इतिहास बरयणार हाची परब करता. आनी पवित्र सभा भाग्यंत लुकाच्या देण्या खातीर संतोश. पयले सुवातेर भाग्यंत लूक एक अनबावडती, he was a Gentile, आनी तो क्रिस्ती जिविताक वेंग मारता. तुमी जाणात, आंतियोकीक ह्या वाटेच्या मनशांक क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें. तो थंय आंतियोकीक आसलो, तो जेंटायल, तो बावडताक वेंग मारता, क्रिस्तांव जाता. दुसरे सुवातेर लूक खंयसरूच आपलें नांव घालिना. One of the largest contributor Saint पॉला उपरांत भाग्यन लुकास. ताचो शुभ वर्तमान आनी ताचे एक्ट्स ऑफ the apostles ही दोन पुस्तकां पवित्र सभेची गिरेस्तकाय ताचे उद्देश आहे. तिसरे सुवातेर तो दोतोर, वैज तो, he was a physician, he was a doctor. आनी सगळें सोडटा आनी जेजू खातीर आनी बरी खबरी खातीर भाग्यून पावलो. आज तुमी आयकलां ते भशेन पयले भाजपान ताका सांगात करता. आनी भाग्यून पावलो सांगाताक आसतना जें कितें भाग्यून पावलो पोरगुट्टालो एके भशेन भाग्यून लुकास गुंतता हीं सगळीं आनी आमकां हो सोबीत शुभ वर्तमान, भाग्यून लुकाचो शुभ वर्तमान आनी पयले क्रिस्तांवाच्या जिविताची गवाय भाग्यून लुकास आमकां दिता. भावमोडीनो, भाग्यून लुकाची परब करून आमी खुशाल. कितें आमकां मेळटा भाग्यून लुकाच्या जिवितांत? तो पयले सुवातेर जुदेव न्हय त्या लोकांक बरयतालो. देखून फाटल्या दिसांनी आमी आयकता, फारिजावानू, धर्मशास्त्रांनो, तुमचें कोटा परतून परतून लुकांत मेवता आमकां, मार्कूंत आनी मातयेवांत मेळना, कित्याक मातयो जुदेवांक बरयतालो आनी हें बरयल्यार जुदेवांक तांचें पीन चाळवतलें आसलें. लुकास बरयता, जेजून म्हळें म्हणटा, फारिजेवांनो धर्मशास्त्र्यांनो तुमचें कोटा, तुमी आपुणूच भितर सरनात आनी दुसऱ्यांकूय स्वर्गी राज्यान भितर सरूंक आडायतात, म्हणजे आदार दिनात. कायदे करून व्हडलीं व्हडलीं तांचे भुजांचेर घालतात. बागेंत लूक बरयता, कित्याक तो जुदेव न्हय त्या लोकांक बरयतालो. बागेंत Luke he shows us the face of the merciful God. पाप साहेबान काकुतीचें ओरोस पुरगुट करता तेन्ना म्हणलें, आमी काकुतीवन जावंक जाय बापा भाशेन. आनी तें खंयचें काडलें? बागेंत लुकाच्या शुभ वर्तमानांतलें. मिजेरिकॉर्द सिकूत पात्र, काकुतीवन जावया बापा भाशेन. हें भाग्यंत लुकाचें चित्र. तो कितें दाखयता? सांडलेलो पूत, सांडलेली शेळी, सांडलेलो नाणो. लुकांत खबर मेळटा आमकां बापाची. सांडलेलो पूत बापूय रावता येतलो म्हणून. सांडलेली शेळी 99 सोडून सांडले तिका सोदूंक वता आनी तिका आपल्या खांदार धरता, तिका मारिना, बोबाट करिना, खांदार धरून हाडटा. सांडलेलो नाणो सांडलो मेहनत करून सोदता आनी मेवलो म्हणटो सगल्यांक सांगता, म्हजो सांडलेलो नाणो मेळ्ळो म्हूण म्हाका परबीं दियात. हें बापाचें काळीज. He went in search of the lost, the sinners, the prostitutes, those marginalized. Luke goes and tells us that the Lord loves the poor, the needy, the downtrodden, the migrants. He loves them. हें बाबा मुडीनो चित्र बापाचें बागेंत लूक आमकां सांगता. आजी ताची परब करता आसतना हें ताचें शुभ वर्तमान मोगान वाचूंक. बागेंत लुकास आमकां जेजूच्या इन्फन्सी नॅरेटिव्स खंय मेळटात? लुकांत मेळटात. सायबीण मागीर बरी खबर घेवन येता गाब्रियल, लूक आमकां सांगता. जेजू बेल्याक जल्मलो, लुकाची खबर आमकां. जेजू देव मंदिरांत सांडटा, नाजरेताक वचून तांकां खालती रावता बागेंत लूक. आनी जेजूचें उकतें जिवीत बागेंत लुकूच सुरू करता. तशें तो सोनवारा दिसा देवस्थानांत गेल्ले कडेन ताका वाचूंक पवित्र पुस्तक दितात आनी इजायसाचीं पुस्तकांतलीं उतरां जेजू वाचता. सर्वेश्वरान म्हाका अभिशेक केला. The Lord has anointed me to proclaim the good news to the poor, to bring captives to the freedom to the captives. आमी सगळीं ती the anointed ones of God. God has anointed us to be like Luke, to be like the apostles, to be witnesses of His love, of His hope, of His goodness. आनी देखूनच पाप साहेब म्हणटा ह्या उत्सवीक वर्साक आमी सगळीं बरवंशाची वाट यात्रिकार. हो बरवंसो लुकान आपल्या शुभ वर्तमानांत आनी आपल्या बरोवपांनी आमकां दवरला. भाव भयणीनो खुशाल जावया आयज आनी त्याच बापाचे काकुतीचें मुखामळ आमचे मदें दिश्टी पडूं. त्याच बापाचो मोग दुबळें सोवें, धाकटें सोवें, समाजान भायर आयलेलें सोवें आमचे दोळ्यान आमी दाखोवं. तो जेजू ह्या अवताराचेर येतलो. ताची बरी खबर लुकान उतरान, देखीन आनी रोगतान पुरगुटली. आमकांय ताचे बरी खबरेचे गोवाय जावंक तोच आदार दिवं. भेटोवणेक आमी गायन गावया. मातयेचें भांगर करूं सी 24 पान 38, सी 24 पेज 38. मातयेचें भांगर करूं शोताय तूं एका सुत्रां माती दुलामची जिणे भांगर करबो विद्रोत्या तयार बाबा भक्तीपणा किरकोळ जिविताचें तुका ओंपता आमचें वरदान तुका ओंपता आमचें वरदान दया बाबा भक्तीपणा किरकोळ जिविताचें तुका ओंपता आमचें वरदान तुका ओंपता आमचें वरदान. भयणी भावांनो, आमचें बलिदान सदपदवेदार देव बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमे आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस बोर मानून घेवन. भोव कोन वेळे बाप्पा, गोर सांडून गेल्ल्या तुज्या भुरग्यांक सोदूंक, तांकां तुज्या गोपान परतून हाडूंक तुज्या पुताक तुवें धाडलोय. ताचें मरण आनी पुनर्जिवंतपण आमी तुका आतां भेटयता. पातो करून तुजें गोर सांडून वेता तेन्ना वेगींच तुजे वेंगेंत परतून येव आनी असो तुज्या काळजाक उतरां व्हरतो संतोश दिवंक भाग्योंत लुकाचे विनवणेन तुजी कृपा आमा समेस्तांक फाव कर म्हूण मागता, तुज्या पुता जेजूची नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय वर्षा आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा, पवित्र बाप्पा, सर्पद्वेदर आनी सासणाचे देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रायेची खुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गीची शिकवण सगल्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदुतांचे बुन्यादीर तीर आनी गोट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान भाग्योन लुका सांगाती निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या सौर दलभरा सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 नवाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. तूं स्वर्गी तुका जोय सर्वेस्पराची नावी घेता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. पातक्यांचो, समाजान भायर येयलेल्यांचो आनी दुर्बळांचो इश्ट कसो बापा जेजूक तुवें संवसारान धाडलो. तुजो आनी एकामेकाचो मोग करूंक जेजू आमकां शिकोवंक आयलो. आमचे काळजांतलें सगळें वायट काडून उडोवंक जेजू आयलो, कित्याक वायटा वरवीं आमची इश्टागत तुट्टा आनी आमचो संतोश इबाड जाता. तुज्या जिवितांत आमकां वांटो दिवंक आतां आनी सदांकाल जेजून आमकां पवित्र आत्मो दिलो. देवा आमचे बापा, तुका भेटयलेल्या ह्या उंड्याचेर आनी दाकासऱ्याचेर तोच तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा जेजून आमकां आपलो व्हड मोग दाखयलो. आपल्या शिसां बराबर जेवण करतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका दिन भासलो. ताणें उंडो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेचपरी जेवण जातूच ताणें दाकां सोऱ्यान बोलवली कास घेतली, तिचेर आशिर्वाद घालो, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिवन म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रगताची कास, नव्या आनी सासणीक करोराचें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें बारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबर्थाचो गूट परगटुया. बोमोगाल बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी उगडास करता, तो संवसाराचो सुरवंडार आमचें बलिदान जावन आमकां तुजेशी व्हरूंक ताणें आपणाकूच आमच्या हातांनी घालो. सर्वेस्पर आमचे देवा, आमच्या मागण्यांक कान दी, हे जेवणांत बांडू घेतलेल्या आम्हा समेस्तांक तुज्या मोगाचो आत्मो दी. आत्म्याच्या देण्यांनी तुजे पवित्र सभेंत अदीक अदीक एकवटान आमी जियोशी कर. फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा बराबर, फिलीप आनी सिमा आमचे गोवळ्या बराबर, सगल्या आमच्या हेरां गोवळ्या सांगाती आनी तुजे पासत वावुरतल्या सगल्यां बराबर तुजे पवित्र सभेंत आमकां एकठांय कर. आमी मोग करता तांकां विसरूं नाका आनी आमी फावो तितलो मोग करिना तांचोय उगडास कर. शांतीन मरून गेल्यात तांची तूं दया कर. हे वेळार मागुया सोंपून गेल्ले आमची भयण Maria Antonia, father Conceição, father Aquilio, father Carmo, father Brito हे आमच्या गांवांत वावरून मरून गेल्यात. मायमोगान बापा तांकां आनी समेस्तांक तुज्या सर्गीच्या राज्यांत घे. सर्वेस्परा तुजे लागीं मागता, भाग्योन आंकवार मरे देवाचे आनी आमचे माई बराबर, भाग्योन जिजो जुजे तिचो पोती, भाग्योन लुकास शुभ वर्तमान बरयणार आनी हेर सगळे भोगतां बराबर एक दीस तुजेशी आमकां सगल्यांक एकठांय कर. तुज्या राज्यांत सदांकाल तुज्या मोगाची परब समरमूग आमकां फाव कर. तूं जेजूचो मोग केला ती सगळीं थांबनासतना तुज्या मनाक गितां गावन म्हणटली त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. जेजून आमकां शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान आनी आमी बापाक उलो मारून म्हणुया, आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमचे सरवंडरा जेजू क्रिस्तच्या येण्याक आमी बरभशान उतरयता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटय आनी सुराकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकीक पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजे धर्मजांक म्हळी, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तोच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. जिवन जेजूची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. खुशालकायेन जेजूची शांती एकामेकाक वांटुया. पीस. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप आमकां शांती दी. आपल्या उतरांनी, आपल्या बरोवपान आनी आपल्या मरणान हे जेजू लुकान गोवाय दिली. हो जेजू आयज आमचे काळजांत येता, ताचे बरी खबरीची आमी गोवाय जावं. ताच्या जेवणांत वांटू घेतिल्ली आमी सुभागी. सोम्या तुमच्या भितर म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, एकाच उतरान म्हाका भलायकी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हाका सासणाचें जिवीत आसा. जेजूक आमच्या गाडजान शेवतना आमी गायन गावया. जेजू मोशा, डी 16, पान 55, डी 16, पेज 55. जेजू मोज्या किरकोळ म्हजो तो मनशांक जाल्यार ताची विटूच येतली, तरी तुजें काळीज म्होंवाळ दोळे म्हाका तसो सोडून वचूं नाका, तरी तुजें काळीज म्होंवाळ दोळे म्हाका तसो सोडून वचूं नाका. तांदूक लागल्या म्हज्या वक्यान जेजू, म्हजें कार्तू स्वर्गा वेल्या उण्या, ये जेजू ये तुका शेव रावता, तुजे शिवाय कसलोच म्हाका जीव ना. ये जेजू ये तुका शेव रावता, तुजे शिवाय कसलोच म्हाका जीव ना. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या बापा, तुज्या भाग्योंत वयजा लुकाच्या परबे दिसाक जेजूची कूळ आनी रगत आमी भक्तीपणी घेतल्यान, जावं ती आमकां कुडी आत्म्यांच्या पिळांक अमोर जिविताचें वखद. ह्याच काणा पिणा वरवीं जिवन जेजूक गवाय दिवचे पवित्र आत्म्यान बोल्लेले जावं आमचे क्रिस्ती जोमे. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. आतां 8:30 वरांचेर मीस आसतलें. आमचो सोंपून गेल्लो भाव बेर्नाद पिनेरू हाच्या आत्म्या बसत म्हयन्यांचो उगडास. सांजे 3:30 वरांचेर मीस आसा. मरोण मारिया आंतोनिया डायस ही फेर्नांदीस नायरलें मरोड. फ्रांसिस्क आनी पियेदाद हांची आवय 3:30 वरांचेर तांचे बसत मागुया. तशेंच आज सांजे 6 वरांचेर सदां भाशेन मीस आसतलें, फॉलोड बाय सायलंट एडोरेशन. 8 वरांचेर आशिर्वाद. शेनवारा दिसाक आमी ऑल्टर सर्वस हांची जमात आसतली. सदां भाशेन आमी आमच्या भुरग्यांक ऑल्टर सर्वांक धांवया. 6 वरांचेर इंग्लीश भाशेन मीस. येता तो आयतार म्हणजे विसवीर मिसावांचो आयतार. मागुया बागयोंत लुकस आमकां स्फूर्ती दिता. पीक खूब पूण वावराडी थोडे, पिकाचे मळणीक वावराडी धाड म्हूण मिसावांच्या आयताराक आमी मागता. पयली सुवातेर आमची मागणी आनी दुसरी सुवातेर आमच्या दुडवांचो आदार आमी ह्या वावराक दीत आयल्या. ह्या वर्साक तुमचो तेंको मिसावां खातीर दिवचो म्हूण आमी मागता. आज तान पियेदाद साहेबांच्या कपेलांत येवजण बाडो पियेदाद साहेबांचे परबेक तयारी सुरू जाता. 5:30 वरांचेर तेर्स आनी उपरांत मीस आनीक परब 27 ऑक्टोबराची. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात लुकाचे भाशेन बरी खबरेचे गोवाय जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. मिसाच्या शेवटाक गायन गावया जैतिवंत आमचो देव. You 33 पान 248, you 33 page 248. बाबा भयणीनो येया, पियाच्या वासकी बोका, सगळी बरोबर उठून, कार्यो पेटा तोर क्रिस्तान. जैतिवंत आमचो देव, जैतिवंत आमचो देव, जैतिवंत आमचो देव, जय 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 जेजू, जय जेजू जय. तेज करूया पवित्र.